नमस्कार म्हज्या मोगाळ इश्टानो. करपाक सामक्यो सोप्यो तश्यो खावपाक खूब चविश्ट लागतात अश्यो ह्यो तांदळाच्या पिठाच्यो पातोळ्यो. तर आज आमी पळोवया ह्या तांदळाच्या पिठाच्यो ह्यो पातोळ्यो कश्यो करतात त्यो. सगळ्यांत पयलीं आमकां चुन्न करून घेवपाक जाय. चुन्न करपाक हांवें कायलीन 1 टीस्पून बरें तूप घातलां. तूप मेल्ट जातकच तेतून 2 कपां नाल्लाची सोय घालता. सोय मंद गॅसीचेर थोडो वेळ परतून घेवपाची. सयेची जी ओलसार आसता ती कमी करून घेवपाची. 2 मिनटां अशीच ही सोय परतून घेवपाची. आमकां फक्त तेजो मॉइश्चर काडून घेवपाक जाय. हे पळयात, सोय बरी सुकी सुकी जाल्ली आसा. आतां तेतून 1 कप किसल्लें गोड घालता. सोय आनी गोड मिक्स करून घेवपाचें. गोड सगळें मेल्ट जाल्लें आसा. आतां हें मातशी सोय ओली ओली दिसता, हें चुन्न मातशें ओलें दिसता, पूण जशें आमी परतीत रावतलीं तशें हें बरें सुकून येतलें. दोन ते 3 मिनटां हें चुन्न अशेंच आमकां परतून घेवपाक जाय. आतां हांव तेतून 1/2 टीस्पून वेलचीचो पिठो घालता. 1 चमचो भाजल्ले तीड घालता. आतां हें सगळें मिक्स करून घेता आनी गॅस बंद करता. आतां हें चुन्न थंड करून घेवपाक जाय. तांदळाच्यो पातोळ्यो करपाक हांव तांदळाचें पीठ केणावन घेता. हांवें 1 कप उदक घेतलां. उदकाक उकड येतकच तेतून 1/2 टीस्पून मीठ आनी 1 चमचो तूप घालता. गॅस कमी करून आतां तेतून 1 कप तांदळाचें पीठ घालता. म्हणजे जितकें आमी उदक घेतलां तितलेंच तांदळाचें पीठ घेवपाचें. आतां हें अशें मिक्स करून घेवपाचें आनी गॅस बंद करून 10 मिनटां अशेंच धांपून दवरपाचें. अशें केल्यार पीठ बरें सॉफ्ट जाता. हांवें ही हळदीची पानां निवळ धुवन पुसून घेतल्यात. ही ल्हान व्हड आसात. चड व्हड आसली जाल्यार अशी कापून घेवपाची. आतां हें पीठ एका परातीन काडून घेता. गरम आसतनाच हें पीठ मळून घेवपाचें. पीठ खूब गरम आसता म्हणून एक वाटी नाजाल्यार एक पेलो घेवन अशें हें मळून घेवपाचें. थोडो वेळ अशें हें मळून घेवपाचें आनी मागीर सगळे वाटयेचें हें पीठ काडून हातीन मळून घेवपाचें. हें पीठ आतां 5 मिनटां अशेंच मळून घेवपाचें. हें पीठ आतां हांवें बरें मळून घेतलां. आतां तेजे गुळे करून घेवपाचे. ह्या पिठाचे सुमारे 10 गुळे जाल्ले आसात. आतां पातोळी करपाक घेवया. हांवें हांगा थोडेंशें तूप घेतलां. हें तूप अशें पानाक लावून घेवपाचें आनी एक पिठाचो गुळो घेवपाचो आनी पानार थापून घेवपाचो. बोटांनी अशें बरें थापून घेवपाचें. तुमकां जाय जाल्यार तुमी थोडेंशें उदक घेवन बोटांक उदक लावून अशें थापून घेवपाचें. आतां तेजेर चुन्न घालून घेवपाचें. चुन्न बरें घातल्यार पातोळी खावपाक खूब रुचीक लागता.
आता सायडीच्या कडांक उदक लावून घेवपाचें आनी अशी फोल्ड करून घेवपाचें आनी सायडीची कडां अशी दामून घेवपाची। अशे तरेन ह्यो सगळ्यो पातोळ्यो भरून घेवपाच्यो। आता ह्यो सगळ्यो स्टिमराच्या प्लेटीचेर पातोळ्यो सगळ्यो घालून घेवया। गॅसार हांवें कोपऱ्यान उदक घालून घेतलां आनी आतां तेतून हांव ही स्टिमराची प्लेट दवरतां आनी धापून 20 मिनटां ह्यो पातोळ्यो उकडपाक दवरतां। गॅस मातसो मिडियम टू हाय फ्लेमीचेर दवरून ह्यो 20 मिनटां हांव उकडून घेतां। 20 मिनटां जाल्ली आसात। आतां ह्यो उदक्यो करून पळोवया। हे पळयात, मस्त अश्यो पातोळ्यो तयार जाल्ल्यो आसात आनी हे पळयात, अश्यो ह्यो पातोळ्यो गरम गरम खावपाक खूब रुचीक लागतात। ही रेसिपी आवडली जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात। तुमचो असोच मोग आसूं।